हांव काल इलेक्ट जावन येयला 4-7 जावन खूब खुशी आनी हांवें पयलें मोडलेलें आसा सगळ्याक अभिनंदन केल्लें आसा इन्क्लुडींग MLA म्हजो फूल सपोर्ट आसतलो म्हणून आसा तसोच दवरतलो म्हणून आनी एक लो कॉन्ट्रिब्युशन घालना ताचें म्हाका कांय फरक ना तें घातलां तांकां खबर आसा आनी तांकां कळटलें कित्याक घातलां आनी कितें तें तांकां तेमीच चिंतपाक पडटलें म्हाका हाजेर कांय उलोवपाची हें ना आनी फ्युचराक म्हाका ह्या आश्वासन म्हाका दिसता कांय जावचें ना अशें म्हणून म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा हाजेर. तूं परतो इलेक्ट जातलो म्हणून तुका दिसता? म्हाका दिसता जे म्हाजे बरोबर साथ आसा ताणें म्हाका विस्वास दिलो आनी विस्वासाचेरच हांव वयतलो तांच्या आनी उरलेलें हांव कांय 4 मेंबर कांय म्हणना पूण एक हें आसा हें पॉलिटिक्स कितें जाता वयर सकयल जाताच हाजेर हांव कोणाक दोशी करिना. 6 जाणांक घालता तुजे बरोबर आसा म्हणटा भितरल्यान म्हजे बरें आसता ताका म्हाका इलेक्ट करून 7-4 जावप इट्स नॉट अ जोक आनी हांव सामान्य मनीस हांव कितें कोणा कडेन लाखान पयशे दिवपाचो तसो मनीस न्ही आमी ST मनीस आमकां ST म्हणजे कितें आहा लोकां बरोबर मेळून वचपाक जाय आमी कितें कोणा कडेन हें करता वाद व्यवहार करपी न्ही आमी सामान्य मनीस ST मनीस आमी सगळ्यांक एकठांय घेवन वचपाचें मनीस हांवें सांगलेलें बरें हांव इलेक्ट जालो 11 मेंबरांक घेवन हांव येतलो म्हाका कोणी वोट केला ना हाजेर हांव फरक दवरचो ना म्हणून इन्क्लुडींग MLAकूय घेवन वयतलो म्हणून MLAक हांव केन्नाच फाटीं रावलो ना ताजे कडेन भेंटालो येतालो म्हजी कामां करतालो. नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडपाक कितें दबाव बी आयलो काय कितें ते तांकां खबर आसा कोणी आयलो आसतलो तांचेर नासतना इतले म्हाका सपोर्ट केले मनीस चेंज जावप दॅट इज नॉट आनी 1-2 वरां 1 वरा भितर मनीस चेंज जावप दॅट मिन्स म्हाका सांगची गरज ना हांगा ऑलरेडी लोकांक कळटलें दबाव आयला म्हणून काम केलें आसता म्हणून. पूण तूं शुअर आहा ते तुजे बरोबर येतले म्हणपाक? शुअर म्हाका कॉन्फिडन्स आहा परते अशें उरतलें म्हणून. फक्त दबाव आयलो ते सायडी केले हय कितें प्रेशर तांचेर आसतलो कितें जाल्यार चोय ते आहा म्हणटा तेंचे येतलोच आनी पॉलिटिकल सरकार आहा तांचो MLA आहा MLA म्हज्या विरुद्ध कांय ना सरकाराचे म्हाका विरुद्ध कांय ना पूण थंयसर कितें आसतलें हातूंत आसपाक शकता.